आता 4:30 जाले आणि 11:30 नंतर पावस नाशिल्लो म्हणटकीच थोडो आता 1.5 मिलीमीटर सुमार पावसाची नोंद जाल्या फाटल्या 5 मिनटां भितर. 4 दिसांक सुरू जाल्लो पावस 4:30 सुमार सोंपला. सांजे पावस पडपाचें प्रमाण वाडत चल्लां. सकाळीं मातसो पावस आसता पूण मदें तो विश्रांती घेता दनपारची सुमार सुशेगाद न्हिदता तो आनी मागीर सांजचो तो न्हीद काडून जागो जातासो दिसता म्हाका हो मॉन्सूनचो पावस पळयत जाल्यार. आयज मेरेन मध्यरात्रीच्यान म्हणजे 12 उपरांत 24 तारखेक आयज संजावाच्या दिसा आतां मेरेन म्हापशांत तरी हांगा उमेजता ते 29 मिलीमीटर पावस जाला 4:30 मेरेन.